दावलो इंसान धावलो हिंग अटॅक केलो सारको हिंग सोदना लायटीची हिंग अटॅक करून मागीर सकयल देंवला ताका दवरलो आनी लायटी हांब्या सकयल एक 2-3 मिनटां तो रावलो गळ्याक आसमान आनी मागीर ताका घेवन तो सगळो पत्तो गेला भायर इंसान आमच्या हाडले वाट हे आहा न्हू इंसान तो एसी येयला एसतो हिंग फुडें बसून आसलो कित्याक हिंग ते पावलो आसले बसून पावल लागलेले आसले हिंगसान तो तेका अटॅक केलो तिंगा थिंगसान तो मागीर तो दिसतो तेका धरून मेळना तो थिंगसान धांवलो क्रॉस जावन फाटल्यान ते सायड आमगे हाडले रुमांच्यान गेलो त्या कॅमेराचेर तेका येयले ते सगळे आनी थिंगसान मागीर तो सामको आमगे हाडल्यान आनी दुसरो कॅमेरा आहा न्हू तिजे तेणें तेका अटॅक केला आनी लास्ट कॅमेराचेर तो दवरलो तेका चान्स ना दवरपाक मेळपाक मागीर तो चलो मागीर तेका 2 सकयल देंवलो तो कित्याक आमगे आतां कितें जाता धाकलो चेडो आहा म्हगेलो माय आहा ड्रान्स आनी सगळो लोक पॅनीक जालो आहा सामको वाड्यार सगळो पॅनीक फूल वाट कितले दीस जाले आतां लास्ट टायम जानेवारी 30 सायमोनान आमकां हेल्प केला आपयले येयलो तो आनीक आयकिल्लें सगळें आनी तेका लास्ट टायम आमकां तेका मरे हेजें सुण्यां तोंड मेळ्ळें खंय येते मुखार येते लास्ट टायम 30 जानेवारी तोंड आहा तितलो पार्ट मेळ्ळो मुखायलोच आनी तो फ्रेश हांव आनी सायमन हांवें मागीर सुण्याक घेवन गेलो 2 सुणी लास्ट टायम हें थर्ड आतां हें आतां सारकें सेकंड टायम येयलो 15 दिसांनी परत येयला हांवें कडेन आनी आतां आमी मातशें आमगेले आतां कोण आमगे हितून ट्युरिस्ट लोक इंडियन तसो फॉरेनर चड वयताय चालू आसता चालू तुका आनी मेळना डे एंड नायट सामके भाशेन आतां हे सगळें आतां कितें जालां पॅनीक मुडाची पडले कितें कात म्हणून आनी आतां माय मातशी आमगे ओल्ड जाल्या ती भिता आनी धाकलो आमगे आतां बाब आहा तोय सामको आबूज जालो सामको मागीर तिळसांची भायर सरपाक बी रांदिता भायर आनी कितें जाता टायमींग ना तेजो खंयच्या टायमार आतां आमकां हांव मांयक उठोन हांवें सांगिल्लें कितें माय रातचो बोवाळ जाता गे हेजो सुण्याचो म्हूण 2 ते 3 पासून आनी 3 जावन 2 मिनटांचेर तो आमगे पेटो भितर आसलो तो भायर सरला आनी तेदोन तेका 3 जावन 14 मिनटांचेर तेका अटॅक केला हिंगसा तो धांवलो तो आसना पूण तेका लास्टाक हाटल्यान तेका धांवोंक मेळ्ळें ना कित्याक हाटल्यान तिंगा ब्लॉक केला आसलें आतां तुका भितर कळटलें पूण हेजो असो वावर आहा चालू आहा हिंगा सामको चालू आहा हय आनीक हांव आज हिंग गेल्लो कित्याक फॉरेस्टान गेल्लो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान गुळ्यान गेल्लो कंप्लेन दिवपाक तेन्ना सगळें CD करून दाखोय आनी तेंका ते म्हणटा एकू आमकां हें आहा ट्रॅप आहा एकू आहा म्हण सांगता आनी मागीर त्या ऑफिसराक उलयलो हांव तेका नांव म्हाका खबर ना सर म्हणून सांगिल्लें एटलिस्ट आनी तें हाडलें आमगे शेजारी हाडलें रामनाथाचें चेडूं तें सांगिल्लें तें ऑगस्टान हिंग कंप्लेन दिल्ली अशी चलता म्हणून हिंगा कितलीं जालें रिटर्न कंप्लेन दिल्ली हय रिटर्न दिलो तेणें दिलो हिंग पूण कांय एक्शन घेयलो ना आनी तेणें तेका रिक्वेस्ट केलें सर प्लीज एटलिस्ट 3 ट्रॅप तर दवरय जाय म्हणून तो सांगता आमकां एक ट्रॅप 4 रस्ते ऑलरेडी हें केला आतां आमकां सुचना कितें जाय तें करून पूण हांव तेंका आमकां ट्युरिस्ट वयता तें सांगो तरी मातशें रातचें चड येयना काय म्हणटा पूण सांगूंक जायना न्हू सुण्याक अटॅक कोताय ते भाशेन दुसऱ्यांक अटॅक करपाक शकता न्हू आनी हो आमगेलो तो म्हजो फ्रेंड हो नॉर्मली डेली येता रातचो सकाळचो सदां आहा तो तेका टायमींग ना आनीक आमगे तुमगेत मागणी कितें ट्रॅप लावपाची प्लीज आनी तो दिसता पडटा हाटल्यान सांग देंवोन येता तो खंयच्या फाटल्यान सान आमगेले आनीक हांवें सायमन ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला मातशें निवळ करून घे म्हणून कित्याक ते पाडोंग आहा शेत आनी बोऱ्यो बिऱ्यो जाले तेन्ना सायमनान हेल्पफूल केला आपूण ऑलरेडी हें कोता निवळ करून घेता म्हणून इतले वर्सां अशी तुवें केन्ना चोयल्लें हिंग रावताय तुमी आतां इतले वर्स केन्ना चोयना येतालो पयलीं बिबटो बीन हें फर्स्ट टायम म्हणटा 2 फावट जालीं आतां आनी आयज सकाळ फुडें हांवें पयलीं आमदारा हितून फोन करून PSOक सांगलां आनी आमदाराक सांगलां तेणें फॉरेस्टाक इन्चार्ज आहा तेका आपयता म्हणला कित्याक तो खंय पाडीसून येवचें पडटा सो तेका हाडून आपण तेका हें करून हिंगा हें सगळो बंदोबस्त करून घेता म्हणला घेवपाक केलें तुमी तशें हांव फाल्यां
आमगे डेप्युटी कलेक्टर आसा मधू नार्वेकर सामको एक्टीव मनीस तो. सो ताका वचून मेळटा आनी ताकाय सांगता की अशी अशी गजाल जालो आहा. त्या फॉरेस्ट ऑफिसरा वो त्या बाळकरां कोणा आपण ताका ते एक्शन घेवपाक ताका मागता आनी तो शुअर एक्शन घेतलो ही म्हाका गॅरंटी आहा. सांगा तुम्ही एक ह्या वार्डाचे कावन्सिलर, सो हांगा इतलो व्हडलो बिबट्याचो एक टेरर चल्लेलो आहा, सो हेजेर कितें एक्शन घेवपा जाय म्हणटात आनी तुमी कितें रोल प्ले केला हितून भितर? आतां हे एक 10-15 दिसां पयलीं आनी एक असो येयल्लो फुडें तोच जायत तो आनी म्हाका साहेबीन सांगतरी आमी मागीर फॉरेस्टाक आतां कळयलां की हिंगा एक पांजर त्या दिसांनी बोवाळ जालो की पाटणे येता म्हूण. पण तो तेशीसून येश येतालो तें आमकां खबर ना म्हणटा ते म्हणालो की पांजर थिंग लायलो आहा न्ही, सो मागीर हिंग लायतो म्हणटरी लावपा लागून तो हेका लागून काल राती आनको येयलो आनी आनको तेमी तेंगे दुसरो पेट आहलो तेकाय वयलो. सो आतां अशें जावपाक लागलें की म्हाका दिसता तेंकां ते रानां कांय मेळना हावडे लागून ह्या गांवां भरले आहात सगळे बिबटे वाग आहाय ते. आनी आतां कितें जालें तेंगे भुरगीं आहाय ती भायर भोंवपाक सगळें भिरांत दिसता आनी हो जाल्ल्यान हो आमचो कोस्टल बेल्टाचो येशसून लोक येडेर येताय वयताय. सो केन्ना कोणाची अटॅक जायत म्हूण सांगपा जायना. सो म्हाका दिसता हेजेर आतां फॉरेस्टा थ्रू म्हाका आतां उलोवन तो 5,000 माणूस रातचो दवरचो पडटलो कित्याक झील बील चड जाल्या हिंगा एकदम हेंय मातशें निवळ करून घेवचें पडटलें. प्रॉब्लेम जाता कितें भाटकार तेका जाय ते आहा आनी कोणाको उलोवन कोणा निवळ करचें तें कळना. केलें जाल्यार हाल आमचेर केस जाता. सो ताका लागून आतां सगळें ताका सांगलां आमी बसून उलोवया मेळया भाटकारां मातशें रिक्वेस्ट करून तें सगळें निवळ मातशें जाता जाल्यार करून घेवया आमी झील बील आहाय ती. तितलें आमकां मातशें कितें जनवार हिंग थिंग धांवताय ती तरी कळटली. सो अशी ट्युरिस्ट प्लेसीचेर अशी हें जावप म्हणल्यार ट्युरिजम बेल्टाची इफेक्ट जातलो दिसना? भरपूर इफेक्ट जातलो. आतां तरी कितें जालां हें आमी आतां फां केलें ना. एक पाट तर हो आवाज गेलो न्हू बेल्टार आहलो ती ट्युरिस्ट बी येवपा लागतली थिंगसून ती धांवपा लागतली. सो ताका लागून आमी जाता तितून आमी हें करून त्या हेका बिबट्या धरून व्हरो मेळटा जाल्यार ट्राय करताय. ना हो आतां तो रोखता आशिल्लो बिबटो न्हू, सो मनशाचेर अटॅक जावपाचे चान्सीस आहा अशें जस्ट सांगपाक ना बिबट्यान कितें आहा म्हणटाय मनशा भितर म्हणून जेन्ना एक पाट ताका रोखता हें लागलें काय ना मागीर ताका ती जनवरां मनीस बी कळना ताका रोखच जाय जाता. सो ताका लागून आतां आमी आमगे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक उलयन कशें कितें करपा जाता तें चोयता. तर आमी आज आसात गोंयच्या एक जगप्रसिद्ध दर्यावेळेचेर पाळोळ्या दर्यावेळेचेर हांगा स्थानिकांची खूब घरां आसात आनी हांगा हॉटेल्सूय आसात. हांगा ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणात वास्तव्य करतात. हीच जागा आसा हांगच्यान हांगचे यो वच करतात. राती तशें आमी डेली 2-3दां आमी काणकोणच्यान रिपोर्ट केल्लो आसा बिबट्याचो थरार चल्ला काणकोणाक, पूण खंयच्याच सरकारी यंत्रणेन हेजेर अजून सिरियसली एक्शन घेवप जावना. आमी पळयलें की ह्याच नदींतल्यान हांगा फुडें बिबटो येयलो आनी भर वस्तीत यो वच करता रातचे हांगा लोक, तरी पूण हांगच्यान बिबटो आशिल्लो तो कुत्र्याक घेवन गेलो. तेंचें म्हणणें आसा की हो बिबट्याचो थरार ह्या दिसान चालूच आसा. तेणी फॉरेस्टाक जेन्ना इन्फॉर्म केलें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां सांगता तेंचे कडेन एकच केज आसा म्हणून. जेन्ना लोकांचें आतां अशें म्हणणें आसा की बिबटो ट्रॅप जावचे पयलीं कोणीय मनीस त्या बिबट्याच्या जाळ्यान ट्रॅप जातलो काय कितें म्हणून लोक हांगा भिवन आसात.